जे शिवोलेन आमी आमच्या माजी आमदार श्री दयानंद मांद्रेकर यांनी भात कापणीचे मशीन सगळ्या शेतकारांक दिवन एक बरे कामाची सुरवात केल्ली आणि सकाळपासून सगळे कार्यकर्ते तसेच आम्ही सगळे बाकीचे मेंबर्स आसले ते सगळे बिजी आसले काम करपाक आणि त्याच्या उपरांत एक मायकलाचो एक प्रेस कॉन्फरन्स जालो आणि तेणी जे कितें स्टेटमेंट दिला तेजेर आमी पूर्णपणे निषेध करता। एक रिस्पॉन्सिबल MLA कालांगूटचो रिस्पॉन्सिबल MLA तसेच गोंय राज्याचो मंत्री आणि अशे फोटिंगपणाचे स्टेटमेंट दिवप म्हणजे म्हाका दिसता तो खरोच तिका कितें रिस्पॉन्सिबिलिटी सुद्दां ना आनी तेणी एक्चुअली हो स्टेटमेंट दिवपूय सुद्दां न्हू कित्याक एक भारतीय जनता पार्टीचो एक व्हडलो लिडर तो आनी अशे फोटिंगपणाचे एलिगेशन घालप सुद्दां फोटिंगपणां तेणी कितें सांगलें की आमचो माजी आमदार जो आसा श्री दयानंद मांद्रेकर की हेणी मशिनां चोरून येयली आनी आमी इनॉग्रेशन करपाक आसलें म्हणून हे हांव पत्रकार परिशद थ्रू सांगूंक सोदता की ही आमची प्री प्लॅन एक्टिविटी आसली खूब दिवसां पयलीं आनी अशें आहा की जर तो मंत्री आहा तो सद्या गोंय राज्याचो मंत्री आहा मायकल लोबो आनी आमच्या माजी आमदारान जर ती मशिनां चोरून हाडलेली एक प्रोटोकॉल आसता मिनिस्टराक जर कोणी चोरून जर व्हरता आनी जर ते आमी यूज करता जाल्यार तेणी ती व्हरपाक जाय आसली परत ताका तो पावर आसलो पूण तेणी ते काय करूंक ना कित्याक ताका खबर आहा कितें चल्ललें तें आनी तेणी आनीक स्टेटमेंट केलो की माजी आमदाराचो चेडो जो आहा तेणी मशिनाचेर भात कापणीच्या मशिनाचेर खोट मारली कितें ड्रायव्हराचेर कानपाडार मारता बी म्हणून कितें तरी स्टेटमेंट केलें तेणी ती सुद्दां फोटिंगपणां म्हणजे इतलो तो सद्या सैरभर जाल्लो आसा की ताका सद्या भंय पडलेलो आसा कित्याक तो कालांगुटान सुद्दां जर तुमी लोकांक विचारतले जाल्यार कालांगुटान लोकांक सुद्दां खबर आहा की तो कालांगुटान निवडून येयला म्हणून आनी तो इतलो सैरभर जाल्लो आहा म्हणून तो कित्याची कितें स्टेटमेंटां दिता। हांव पर्सनली समीर मांद्रेकाराक वळखता ल्हानपणा पासून म्हाजो बालपण मित्र तो आमी वांगडा शिकल्या स्कुलान सुद्दां म्हाका दिसता आमी वांगडा एका बेंचार बसपी आनी स्कुलान थोड्या टिचरींक सुद्दां खबर नासलें की तो आमदाराचो चेडो म्हणून आनी हांवें तेज्या वांगडा इतले क्लोज डेज काडलेले आहा की तेणी केन्नाच म्हाका दिसता हांवें तरी पळयलां आनी तेज्या वांगडा बाकीचे आमचे मित्र पण आसतले फ्रेंड सर्कल तेंच्यांनी सुद्दां पळयल्लें आसा की तेणी केन्नाच आमदार आपलो बापूय म्हणून केन्ना एक कसलो दुरुपयोग करूंक ना त्या पावराचो हो जालो पयलो प्रश्न। आनी तेजें कशें आहा मातशें दाडी बिडी दवरता म्हणून तो एक लोकांक दिसता थोडे म्हणजे ताका दिसलें जो मिनिस्टर मायकल लोबो आहा ताका दिसलें की तो गुंडा टायप एरोगंट हे बी उलयता म्हणून पूण क्लोज बाय जो ताका वळखता तांकां खरेंच खबर आहा की समीर कसो मनीस तो सगळ्या कार्यकर्त्यांक खबर आहा आनी एका कॉलार कॉल एटेंड करपी आनी सोल्युशनूय करपी आयज तो गोंय राज्याचो भारतीय जनता पार्टीचो युवा अध्यक्ष आहा बरे तातडीन काम करता आनी खरेंच ताका एप्रिशिएट करपाची गरज आसा। खरें सांगपाचें म्हटल्यार आमी पळयलें की कोविडान कितें जालें तें चायनानसून एक व्हायरस येयलो आख्ख्या वर्ल्डार आनी सबंद वर्ल्डार प्रॉब्लेम जालो कितलेशेच लोक मेले लोकांची कामां गेली धंदे बंद पडले तसोच हो एक व्हायरस आहा कालांगुटान जो व्हायरस शिवोलेन घुसोवंक सोदता आनी हे सगळे शिवोलकारांनी खरे मनशाले नोट करपाक जाय हो जर व्हायरस आतां शिवोलेन घुसलो जाल्यार म्हाका दिसता शिवोलेन फुडें शिवोलकार म्हणून उरचे ना सगळे भायले लोकूच भरतले आनी हे पूर्ण गोंयभर खबर आहा की कालांगुटान कसले कसले धंदे वायट धंदे चलता पळय ते आनी अशा मनशाक जर आमी निवडून हाडलो जो तो प्लॅन करता आपले मिसिसीक दवरपाक हांगा शिवोलेन जाल्यार म्हाका दिसता खरोच निवडून बी जर येयलो येवपाची शक्यताच ना निवडून येयलो जाल्यार म्हाका दिसता फुडले हे शिवोले कालांगूट जातले। शेत कापपाची मशिनां आसा ती खंय तरी आमी 2 दीस पयलीं सुरवात करूंक नासले आमी 3 म्हयने पयलीं जी आदर्श शेतकरी संघ आसा आल्दोनचो तेंचे कडेन आमी कॉन्टेक्टान आसले आमचे फार्मर्स आहा समीर आसा हांव आसा आनी आमचे उरलेले फार्मर आहा हे सगळे आमी तेंच्या कॉन्टेक्टान आसले आमची अशी फोनारूच उलोवप जावंक ना आमी तेजे कडेन पर्सनली मिटींग जाल्या म्हाज्यो पर्सनली म्हाका दिसता 10 तरी मिटींग जाले आसतले तेंच्या वांगडा आनी त्या हितूंतल्यानूच आमकां तेंच्यांनी सांगलेलें की वर्साच्या पद्दतीन जशें तुमचे कडेन आमी मशीन दिता तशेंच हे फावटी मशीन तुमकां आमी दितले म्हणून आनी ज्या दिसा मशिनां पावली त्या दिसा तेंच्यांनी आमकां फोन केलो जी आदर्श सोसायटी आसा तेंच्यांनी आमकां फोन करून सांगलें की तुमची मशिनां येयल्या तुमचे फार्मर्स आहा तांकां थंय धाडा आनी मशिनां व्हरा म्हणून
तेज्या प्रमाणे हांवें कितें केलें की आमचे जे फार्मर्स आसा ओशेल आसा शिवोले आसा आसागांव आसा अंजुना आसा ते सगळे फार्मरांक सांगलें की तुमची मशिनां येयल्या तुमी वचोन घेवन या म्हणून. आनी जेन्ना आमी थंय गेले तेंच्यांनी आमकां सांगलें की तुमी मशिनां व्हरतात ती बरी आसा पूण थंयसर तेंची रावपाची वेवस्था करा तेंची जेवपाची वेवस्था करा हे सगळें आमकां सांगलें तेंच्यांनी आनी आमी ते सगळे केले. पूण जालें कितें की जो आमचो एक शेजारचो आमदार आसा मंत्री आसा तेणी खंय तरी हांगल्या लोकांक आश्वासनां दिल्लीं की आपूण मशिनां दितलो आपूण शेतांतले सगळे कामां आपूण फ्री करतलो आनी तेणी मिटिंग्यो घेतल्यो तेणी बॅनरां लायल्यो सगळे कडेन की आपूण मशीन दितलो म्हणून. आनी खंय तरी तेजे हें जालें कितें की आमी एके सोसायटी कडेन उलयतालो आनी तो आनीक एक दुसरे सोसायटी कडेन उलयतालो दिसता. आनी जालें कितें की गव्हर्मेंटाचें हें आसता न्हू तेज्या प्रमाणे खंयचे एके सोसायटीक आसता न्हू ती एक एरिया अलॉट केल्लेली आसता. आतां दुसरी एरियेंतलो हार्वेस्टर मशीन हांगर घालूंक शकना पूण कशें आहा की तो आनीक कोणा कडेन उलयतालो आनी तेका दिसलें की ती मशीन हांगर येतली म्हणून. पूण आमची मशिनां खंय तरी पयलीं पावलीं आनी आमी काम सुरू केलें. आनी जेन्ना तेका कळ्ळें की आमी काम सुरू करता म्हणून हेणी कितें केलें की तेजो एक ड्रायव्हर आसा तो कन्नड उलोवपी आनी जे ऑपरेटर आसा मशिनाचे ते भायले न्हू म्हणटकूच ते कन्नड उलोवपी म्हणटकूच हो तेंच्या पात्रांवा कडेन थंय कर्नाटकान उलोवन तांकां धमकी दिवंक लागलो की तुमी मशीन फाल्यां चालू करशात जाल्यार आपूण 50-100 लोक हाडटलो आनी हांगा मस्ती करतलो म्हणून अशी तांकां धमकी दिली. आनी ते भियाले आनी ते आमकां सांगपाक लागले की अशें प्रॉब्लम जाला आनी आमी मशिनां चालू करिना म्हणून. आनी हांगर सुद्दां राती एक इन्सिडंट जालो आमची नवरात्रा चालू आहा देवळा कडेन थंय सुद्दां अशेंच तेंचे लोक येयले आनी थंय दादागिरी करूंक लागले तांकां मारता म्हणूंक लागले ऑपरेटरांक बी. तेन्ना हांवें स्वता पुलिशेक फोन करून आपयले आनी तांकां प्रोटेक्शन दिलें. अशे तरेचो इन्सिडंट जाल्लो आनी ते खंय तरी तांकां धमकी दिताले की मॅडम येतली फाल्यां मॅडम आपूण चालू करतली म्हणून. पूण कशें जालें की आमी तांकां सांगलें की आमी तुमकां पुलीस प्रोटेक्शन दिता. त्या टायमार पुलीस थंय पावले पुलिसेन सांगलें की कांयच टेन्शन ना भिवू नाका तुमी चालू करा म्हणून आमी तुमच्या वांगडा आसा. मागीर मशिनां चालू जाली आनी शेत कापणी सुरू जाली. आनी हो जो आमदार मंत्री आसा तेणी जे चिंतलेले की थंयसरली मशिनां हांगा हाडून चालू करतलो तेजे जे हे आसले ते थिंकींग आसले ते फेल गेले. आनी तेजे कार्यकर्ते आसले जेंच्यांनी लोकां कडेन मिटिंग्यो घेतलेल्यो लोकां कडेन उलयल्ले ते खंय तरी फ्रस्ट्रेट जाले आनी ते तेंचे कडेन झगडपाक लागले. म्हणून ते मागीर कितें जालें की हेंकां लोकांक उत्तर दिवपाक हें जालें ना. तेंच्यांनी कितें केलें की खंय तरी एक भायलें मशीन हाडलें काणक्या वेल्ल्या चालू केलें आनी काल एक मशीन हाडलें आनी आसागांव चालू केलें की भायलीं मशिनां हाडल्या. आतां बिलींग कसो करतलो म्हाका खबर ना. तो बिलींग आसता आतां आदर्श सोसायटी आसा तेजी बिलींग हांगा जातली शिवोलेन. आतां कालांगूटचो कोण आसा तेजी बिलींग कालांगूट जातली. आतां हो बिलींग खंय करतलो तो एक व्हडलो इश्यू आसा. आनी म्हाका दिसता तेणी हांवें अशें आयकलां की तेणी खंय तरी एक लेटरूय केल्लेलें आसा खंय चीफ मिनिस्टराक आनी मिनिस्टराक की जी हांगली आदर्श सोसायटी आसा ताका काडून दुसरे कडेन घालचो आनी आपलो जो मनीस आसा ताका हांगर घालचो म्हणून. आतां तितून तो आनीक लोकां कडेन वायटपण घेतलो. आतां आदर्श सोसायटी आसा ती इतलीं वर्सां हांगा शेत कापीत आसा ते आनी कशें जातलें की आतां जर दुसरो हाडलो आनी हांगा घातलो तेका परतून त्यो सगळ्यो वाटो दाखोवच्यो पडटल्यो तेका परतून सगळीं शेतां दाखोवची पडटलीं सगळो वेस्ट ऑफ टायम जातलो सगळी वाटलान उडयतलो आनी लोकांची वांकडेपणां करून घेतलो असो हो विशय आसा. आतां तो तेका दिसता की आपूण हुशार कसो म्हणून आनी आपूण हें सगळें करून घेतलो म्हणून ते तशें पॉसिबल ना. आनी काल जो तो इन्सिडंट सांगता की आमी थंय दादागिरी केली आरे ते हेंकां हाडल्यात आमी तांकां आमी रूम करून दिला. तितून बरें कितें जालां की आमचें काम आसा तें फास्ट जातलें आमच्या लोकांक फायदो जातलो हें एक बरें काम. पूण खंय तरी कालांगूटच्या लोकांचेर खंय तरी तो अन्याय करता. आतां तितून तेणी कितें केल्लेलें आसा की तो खूब आश्वासनां दिता लोकांक ऑलरेडी सांगलेलें आसा की आपूण आपल्या डिपार्टमेंटासून भरपूर जॉब दितलो म्हणून. तेणी दिवचे आमच्या लोकांची बरीच कामां जाताल्यार आमकां खूब फायदो. म्हाका दिसता खंय तरी कालांगूटचे लोक तेका म्हणजे सारकीच घरची वाट दाखोवंक आसा. कित्याक कालांगूटान जॉबूच उरचें ना. कालांगूटच्या लोकांक कितें दितलो कोण जाणा तो. म्हणजे शिवोलेन जर सगळ्यांक तेणी एश्युअर केला की आपूण शिवोलेन दितलो म्हणून आमकां खूब जाणां येवन सांगता की हेका जॉब एश्युअर केला तेका जॉब एश्युअर केला. जॉब जर शिवोलेन तेणी दिलें नाल्यार तो मोस्ट वेलकम. तेणी सगळ्यांक जॉब दिवचे बरें काम करता तो. आनीक चड उलयना. तुमकां कितें विचारपाचें जाल्यार तुमी पयलीं तुमी हें केलें हय मशिनां हाडपाक. हय पूण मशिनां येयल्या पयलीं तुमी कोणाक सांगूंक ना मरे पत्रकार करता म्हणून आमी थंय आमकां तें हें करपाचेंच नासलें न्हू. आतां कशें 3 म्हयने म्हटल्यार हे आमचे कडेन डेट आसा ही ओशेल पंचायतीन हांवें कितें ना ताणें सगळ्यांक इन्वायट केल्ले सगळे पत्रकार ना आमी करूंक पावूंक ना तशें. आमकां तितलें हेंय नाका पब्लिसिटी नाका. आमी आपले व्हिडिओ काडटा आनी हेजे घालता. सांगपाचो उद्देश म्हटल्यार आमचे कडेन डेटा आसा ओशेल पंचायतीन कितले फार्मरां
कोणाची कितली एरिया आसा, कोणाच्या एका कितलो टायम लागता, कोणाच्या शेताक कितले पयशे लागता, अशे शिवोलेतले सगळे पंचायतीचो डेटा आसा फार्मरांचो. म्हणटूक आमी तेंच्या टचान आसले सगळ्यांचे आनी आमकां खबर आसा की लोक आमच्या वांगडा आसा, म्हणटूक आमकां ते पब्लिसिटी हे ते करपाची गरजूच पडली ना.